ऑर्गनाइज करता आनी तुमका जे चर्च कमिटी आनी सगले कशे हे केले आमी जायत्या संघासर ऑर्गनाइज करून आयले आमी आनी हो समाशे आमची तयारी लेट जाली कित्याक काउंसिलाचे इनॉग्रेशन करचें पडलें आमकां मागीर कमिटी काडची पडली पूण तरी आसतना आमी बेगीन बेगीन मिटींग करून ती तयारी जाली पयली एग्जिक्युटीव कमिटी ताणें घेवन मागीर आमी एग्जीक कमिटी आमची जॉबा दिसपाची ताणें घेवन आमी ह्यो मिटींग केल्यो तीन मिटींग केल्यो आमी बराबर मिटींग आसा मागीर ताणें केल्यो मिटींग ह्या भाशेन तयारी जाली आमी आनी तुमकां गांवचो सपोर्ट आनी युनिटी कशें लागता सपोर्ट बरो आसा आमकां सेलिब्रेशन बरे भाशेन करता पदर एक कमिटी आसा पळय तितून यूथ इनवॉल्व आसता यूथ हय हय यूथ इनवॉल्व आसा पदर एनी मॅसेज फ्रॉम युअर सायड ऑन द ओकेजन ऑफ द यू आर सांजाव सेलिब्रेशन सांजाव सेलिब्रेशन म्हळ्या भाशेन एक आमकां संदी लोकांक बराबर हाडपाक बराबर हाडून हे प्रोग्राम करता सगळीं बराबर काम करता सगळीं बराबर कांतां करता सगळीं बराबर आमी गांवता येता गांवचे आमचे हे हो हेतू जावन आसा फादर हितून ट्रेडिशनल गेम्सूय जाता ताज्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता नेचराचो इनवॉल्वमेंट आसता थीम बीन नेचराचेर आसता ताजें तुमकां कितें सांगचें दिसता कित्याक जशें जॉन बातीस नेचरान गेलो थंयसर रावलो झाडां मदीं रावलो अरण्यांत रावलो गळ हातालो मो हातालो दिसलें आमकां जाता ते भाशे आमची एनवायरमेंट सांबाळपाक तसोच हे आमी एक ओकाजन घेयले गेमी करता फादर म्हाका आनीक विचारपाक जाय जे कॉपेल आमी घालता तेजो इम्पॉर्टन्स कितें आसा पर्सन ताची कॉपेल घालता ती तें एक व्हडलेशें कांय ना पूण तें सुरू जालें विचारून पूण तें कपेल घालता आमी ओके ताका इतिहास आवडलो असो कांय ना ओके आमच्या मुखार आमी एक स्पॉट प्रायज अनाउंस केलो आनी तो जावन आसा यंगेस्ट चायल्ड वेरिंग अ कपेल हियर इन दीस प्लेस आनी आमकां पळय आमच्या मुखार एक दोन तीन चार पांच स दोन भुरगीं पळोवन गेलीं भिवन गेलीं नको बट आय थिंक वी ऑलरेडी हॅव डेफिनेटली द स्मॉलेस्ट किड We can all see, right? Naam kide bhai tujhe? Abigail. Okay, Abigail. Can we all put our hands together for Abigail?